आणि हांगासर वेदीचेर पळयल्यार तेंचं नांव आमकां हांगासर झळकता. सिस्टर सेलीन वास. सिस्टर सेलीन वास दर म्हयन जावनो 50 वर्सां संपली. मोगो चलो 50 वर्सां आदीं कोवेंताक सिस्टर सेलीन वास भरती जाता आसतना ती तिच्या भावा भयणीच्या सांगातपणांत मेकळी जाली. ती फकत सांगातपणांत मात्र मेकळी जाली. पगार तांच्या मोगातावन तांच्या संबंधातावन ती मेकळी जावंक ना. हाका साक्ष आज तिच्या कुटुंबाच्यानी करचो हो संभ्रम. संबंधातावन आनी मोगातावन मेकळी जावंक ना म्हणल्याची निशाणी जावन आतां सगळी कुटुंबां सांगाता मेळोन संतोषान आपल्या मोगाळ सिस्टर भयणी सिस्टर सेलीन वास हिका आतां आमचे सगळे आपण हाडटात. आमकांय तिजे वाटा दोशी मोगा असो आसून स्वागत करीन. डायरेक्ट बसात तुम्ही नेसरत राहा एका फोटो. संगीतान आसा सोय ही सेरेमनी आमी प्रारंभ करूया. आणि आता स्वागतम
परत एक पडी नाका ताणी असो आणि दर महिन्याने असल्याकडे ते एक गडी बर उभे राहावं जाय म्हणून दर महिन्याने असल्याकडे एक गडी बर उभे राहावा आणि ही बुरगी तुमच्या लागी येतात आणि तुमका फुलां गुलाब देऊन सगळ्यांक माया मागासवर स्वागत मागतात काही सर तुमका सिस्टर दिसतात काही सर तुमका पादराव दिसतात तांका तुम्ही रोज तुमचो थोडे त्या कशी घे पुरा तुम्ही शिकतात एक गाव की तुला दोन जण आम्ही शिके विशेष करून धार्मिकांक वर्तमान आमचे मनशापक कधी परत एक पडी या याजकांक दरवेळी एक पडी ताळी पेटोवन स्वागत करीचे म्हणून तुमचे लागीं फुडें आपयता आमचे सोय आसा फुडें आमी सगळ्यांनी नेत्रावती न्हंय पळयल्या आणि ती मस्त लागसार आसा त्या नेत्रावती न्हंयत त्या उदक वाळत आसतना त्या उदकाक कांडे मेळटात बोली मेळटात कस्तळ मेळटा भेडे मेळटा फातर मेळटा आनी कितें मेळटा पूण कितें मेळल्यार त्या उदक बिलकुल पाटी वचना पगार मुखार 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 वेता आनी दर्याक वचून पावता तेच प्रमाणे सिस्टर सेलीन वास हिचे जिवीत चिंता की तुम्ही तिका तिच्या फाटल्या 50 वर्सांनी तिच्या बेसांत सुगुत मेळना म्हणून बिलकुल बिलकुल तिका सुगुत मेळोना तिने सूख पळयला कष्ट फूड केल्यात कंत फूड केल्या बेजाय फूड केल्या समस्या फूड केल्यात तिने जोडलं बेस या काडिल्लें मॅट हालोवचे सन्निवेश आयल्या जावं पुरो पूण मोगाचो न्हू ती
तिका भितरल्या भितर एक मात्र घट्ट धैर्य आसले ते खंयचेय म्हळ्यार कितें जाल्यार म्हाका ह्या बेसाक विसरलो तो देव बिलकुल सोडचो ना म्हणलें व्हडलें धैर्य सिस्टर सेलीन वास तिचे लागीं आसलें आनी आज देव तिचे सगळें आसा म्हणल्यार असो संभ्रम जावन आसा मोगाचें नांव बॉडयेक रुजवात तर फाटल्या 50 वर्सांनी तिचो हात धरिल्ल्या त्या बाबाक आमी सगळी एक कडेन ताळयो पेटोवन अर्घां दिवया महिमा पाठोवया तर गळाई कित्याक आणि याचे विचार सांगा जाई सुपनांना हांव विनंती करता सिस्टर सेलीन वास तुम्ही दायकर फुडें सरचे आनी संभ्रमाची केक आमचे सगळे खातर तुजो संतोष आमचे सगळे व्यक्त करचो वांटून घेवचो 1 25 50 Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. ती आसा सिस्टर रोज सेलीन तिने व्हडा मोगान आनी अभिमानान आपले शुभाशय धाडिल्ले आसात आनी आतां कुटुंबाचो जेसन फुडें येता आनी on behalf of Sister Rosalie, the Superior General of Bethany Congregation, I'm privileged to read this letter in front of you. Dear Auntie, the letter goes like this. Dear family members, I am in receipt of your invitation for the Golden Jubilee celebration of Sister Celine Vaz on Tuesday, May 12, 2026 in Valankani Church, Parla, Bandwal at 10:30 a.m. Thank you for the kind invite. Hearty felicitations to Sister Celine on this auspicious occasion of her consecrated life as she celebrates joyfully and gratefully together with her family the golden years of religious life, lived faithfully and devotedly in the service of her Master and beloved spouse, Lord Jesus. I will join you in the spirit during the solemn Eucharistic celebration, united with Sister Celine, her near and dear ones, and well-wishers. I thank God for the precious gift of her occasion to Bethany and continue to pray for her, for the family, for her good health, happiness, and well-being. I appreciate the contributions she has made in the research work for the growth of Konkani language in the field of communication, formation, and educational apostolate. She has endeavored to reflect the compassionate face of Jesus, the founder and pioneers wherever she was placed during these 50 fruitful years. May God bless and reward her bountifully, enable her to experience newness and freshness in her life and ministry. With good wishes and prayers, yours lovingly, Sister Rose Celine. सिस्टर रोज सेलीन का परत हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना तिच्या विसावान देव तुका राखून दी सांबाळ आमी बागी सिस्टरच्या 50 वर्सांच्या धार्मीक बेसाच्या ह्या उत्सवान वांटेली जावंक आमकां बाग लाभल्लें आसा आनी अशें आसता आयचें कार्य अप्रूप आनी विशेष करून सिस्टरांक असले कार्य मेळची मस्त अप्रूप आनी इतर कार्यांक वेचे अप्रूप तेदे पण तांकां एक अवकाश मेळ्ळो आसता आयच्या कार्यांत एक 10 मिनटां हेने तेने जावंक बरो तुमी दायकेन आमचे सोय सुदार सिजे इल्लें उलोवप पयलें सरळ आसतलें अशी हांव तुमचे लागीं विनंती करता पोवच्याक एक व्यक्ती फुडें येता स्वताच्या विशयान हांवें मोठ्यान सांगचें तर ह्या व्यक्तीची एक विशेषता कितें म्हळ्यार ताणें ताच्या जिवितांत भोवी सभे खातीर चड सेवा दिल्या म्हूण सांगो म्हाका व्हड धादोसकाय
पतयेन आनी त्या भुरग्यां सगळें एक अपुरबायेचें कुटुंबां जिणेंत तो जिवन आसा आनी त्याच्या तरणाटपणारे तो ICOM असो अध्यक्ष जावन आशिल्लो आनी ते दाडा 2002 TACG म्हणटार ताका बेस्ट प्रेसिडेंट म्हणले एवॉर्डय लाभल्ली म्हूण सांगूंक म्हाका आवडतो अभिमान. तितलें मात न्ही आसता आनी गवळी परिशदेचो अध्यक्ष जावन कार्यदर्शी जावन ल्हान क्रिस्तांव समुदायाचो संचालक जावन वाड्याचो गुरकार जावन यूथ कोऑर्डिनेटर जावनय सेवा दिल्या. आयकताना एक दोन ताळयो दिया म्हाका बघता तुमी दिया. एकदम कर्नाटक हांवें प्रायस व्यक्तीन कर्नाटकांत जायते ताणें साधन केल्लें आसा आनी आतां प्रस्तुत कातोलीक सभा फार्ला असो अध्यक्ष जावन तो सेवा दिवन आसा. सांगातच एक देवभक्तेचो मनीस फिरकेजेंत विशेष मणियारी जावनय आपलो वावर तो भेटोवन आसा. प्रत्येक एक यशस्वी कृषीक तो जावन आसा. सांगातच KMF असो सांगो जावन आसा. सांगातच देवान ताका एक विशेष देणें दिलां. तो एक शिकाप शिकला मनजातींक गोरवां इत्यादीक फर्स्ट एड कसलीय चिकित्सा दिवंक आसा जाल्यार हो व्यक्ती चिकित्सा दिता हाचे विशयी ताणें तरबेती जोडून तो कृषिकांक एक व्हड आदार जावन आसा. आनी तो दुसरो कोणूच न्ही आमच्याच पर्लाचो नावेन मॅनेजर्स व्हडा मनान ताका हांगासर सादर करता. बरो दीस हांव मागतां. भयण सेलीन वास हिच्या मोगान हजर सल्ल्या सर येजक बाबानो, सर धर्मीक भयणीनो, कुटुंबादारांनो आनी सर मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक ह्या दिसाचे प्रणाम हांव पाठयतां. ओतमो म्हजो सोम्याची उडवीक गयता. देवा म्हज्या तारोकतय उल्हासान उडटा. हे स्तुती गायन आज आपल्या 50 वर्सांचो समर्पित जिणेचो बंगराळो सुवाळो संभ्रमच्या भयण सेलीन वास तिच्या काळजा मनांनी गायते आसा. सोम्यान आपणाक जल्मादीस विसला ताच्या मिसावाक नेमला म्हण समजली आमची भयण सेलीन. जेजूची उतरां आपल्या धर्मीक जिणेची सुत्रां सावन घेतलेल्यान हो बंगराळो उत्सव तिका आचारसून फावो जाला मात्र न्हय. तिच्या संतोषांत वांटेले जावचें भाग आम समेस्तांक फावो जाला देखून हांगासर जमलेल्या तुमच्या सर्वांच्या नांवी तिका रास रास उल्हास आनी अभिनंदन हांव पाठयतां. मठव्यान तिची वळख सांगची तर चिकमंगळूर तालूक हिरेबैलांत आसच्या सान जुझेफ फिरगजेच्या देवादीन जोझेफ मायकल वास आनी सेवरीन क्लारा डेसा हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी दुसरी जावन जल्मली. पयलो भाव इमॅन्युएल वास आयच्या कार्याचो कारभारी आपली पतीन जुलियाना सवें आनी भुरग्यां सवें मंगळुरांत वस्ती करता. तो KIOCL कुत्रेमुख एका सरकारी कंपनींत कामार आशिल्लो. आतां प्रस्तुत तो निवृत्त जावन कुटुंबा संगीत जियेता. ताका हांव सर बरें मागतां. दुसरी भयण आयच्या कार्याची शायनींग स्टार म्हणयत आमची भयण सेलीन. तिचे विशयांत हांव उपरांत सांगतलो. तिसरी भयण साबिना वास ऑल्विन पिंटो हिचे लागीं लग्न जावन तांकां दोगां भुरगीं आसात. मंगळुरांत तिची वस्ती. साबिना KMC हॉस्पिटलांत एक नर्स जावन वावर करताली. तो म्हाकाय तेणें वैयक्तीक आदार दिलेलो आसा. तिचो उपकार बावडटा. आनी चवथी जावन आसा अल्जिना अल्फ्रेड नजरेता लागीं लग्न जावन ती लंडनांत तांचो वावर भेटोवन आसात. कुटुंबां दोगां भुरगीं आसात. कुटुंबाची ती जीवन आसात. पांचवो अल्विन वास आनी सवें शांती हिरेबैलांत काफी तोटांत तांणी भांगर पिकयल्ली व्यक्ती जावन आसात. प्रस्तुत मेयरांत ती वस्ती करतात. 11सो भाव प्रवीण विल्मा लागीं लग्न जावन 2 चेरके भुरगे तांकां आसात. हो मंजुरान तांची वस्ती तरी प्रवीण घट्यार आपल्यान तोट सांबाळून आसा. भयण सेलीन वासेचें प्राथमीक इस्कॉल हिरेबैलच्या सुंकसाल्यान जालें. उपरांत हायस्कूल बचपे होली फॅमिली स्कूल हांगासर आरंभ करून तिका त्या वेळार एक धन भयण जायचें म्हणली इच्छा
तिच्या मतींत रिगली अशें जून 21, 1973 बेंदूरच्या बेतनी मेळाक ती भरती जाली. थंयसर बरीकर तरबेती जोडले उपरांत तिणें तिची पयली आंगवण 1976 मे 6 तारखेर केली. अशें तिणें तिचें जिवीत संपूर्णपणी सोम्याक समर्पण दिलें. 1976 आनी 2026 अशें 50 वर्सां तिणें ह्या तिच्या समर्पीत जिणेंत संपूर्ण केली. पूण 50 वर्सां म्हाका जावना सिस्टर, पूण तिणें त्या मेळांत संपूर्ण केल्यान. तिचें शिकप आनी सेवा मास्टर ऑफ कम्युनिकेशन जर्नलिझम हातूंत पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD करून अत्युन्नत शिक्षण पदवी वा डॉक्टरेट पदवी तिणें आपणायल्या. तिका उल्हास. दिल्ली CRI मॅग्नेट असोसिएशन एडिटर जावन 1 वर्स तिणें वावर दिला. सेंट जोसेफ्स कॉन्व्हेंट बार्तिंदा हांगासर 1 वर्स टिचींग केलां. मंगळूरच्या सेंट एग्नेस कॉलेज हांगासर 5 वर्सां भुरग्यांक तिणें शिकयलां. बेंदूरच्या बेतनींत 29 भुरग्यांक फॉर्मेशन जावन 6 वर्सां आनी मैसूरच्या बोगादींत 2 वर्सां, किंडीगोळच्या किरेन 2 वर्सां भुरग्यांक बरी तरबेती तिणें दिल्या. सांताक्रूज कुलशेखर हांगासर बेतनी मेळाच्या 100 वर्सांच्या सुवाळ्यार काडिल्ल्या सेंटिनरी मॅगझीन आनी पब्लिशींग ऑफ बुक हातूंत स्थापक एडिटर जावन तिणें 2 वर्सां वावर केला. मंगळूर DSCचें फामाद हप्त्याळे रत्नपत्रार सब एडिटर जावन तिणें वावर दिला. सेंट एलोशियस कॉलेज हेड ऑफ द डिपार्टमेंटांत सांगात लेक्चरर आनी प्रोफेसर जावन 13 वर्सां तिणें सेवा दिल्या. रेजिना KLE कॉन्व्हेंट राणीपूर हांगासर सुपिरियर जावन तिणें सेवा दिल्या. सेंट रेमंड कॉलेज वामंजूर हांगासर प्रिन्सिपल आनी प्राध्यापकी जावन तिणें वावर दिला. CRIची सहसंपादकी जावन तिणें सेवा भेटयल्या. सान लुईस कॉलेज हांगासर रिपल्स खबरापत्राची संपादकी, ध्वनी आनी AI माध्यम प्रायोगीक खबरापत्राची संपादकी जावन तिणें सेवा भेटयल्या. होली फॅमिली कॉन्व्हेंट निरकण हांगासर सुपिरियर जावन 3 वर्सां सेवा दिल्या. प्रस्तुत बचपेच्या होली फॅमिली कॉन्व्हेंट हांगासर फॉर्मेशन जावन आपली सेवा दिवनूच आसा. मोगाच्यान भयण सेलीन वासीच्या शिकपा साधनाचें आनी केल्ल्या वावराची ही केवळ एक सुपण्या नदर मात्र. तिणें केलो वावर सेवा आमच्या उतरांक वर्णूंक वाटापूंक जायना तितलोय आसा. ती बरी उलोवपी, पदां घडणार, बरी संगीतकार, कम्युनिकेशन स्कील वा संवहन कौशल्य तिचे लागीं जायते आसात. रक्मत असल्या हप्त्याळ्या पत्रांनी तिची लेखनां पयस जाल्यान अशें समाजांत कांय तरी बदलावण हाडच्याक तिचें प्रयत्न सदांच आसले. 2012 ते 13 पर्यंत 1 वर्स नम्मा कुडला आनी उदय टीव्हीचेर तिचे सबार उलोवप पयस जाल्यात. हाचे भायर तिचें व्यक्तित्व आसा. तें व्यक्तित्व मरये परी ती मोगाळी, पिडेस्तांचो प्रायवताचो स तिका हुस्को. कुटुंबांत जावं शेजारा जावं ती खंय वावर करतात त्या जाग्यांनी चड पिडेस्त आसात वा प्रायवंत आसात तर तांची भेट करता, तांकां बुजवण पाठयता अशें तिचो सांगात ती तांकां दिला. तिणें कॉलेजींत शिकयल्ल्या सबार भुरग्यां पैकी सबार जाण याजक जाल्यात, सबार चेडवां भुरगीं धन भयणी जाल्यात आनी सबार जाणां बऱ्या फुडाराक पावल्यात. ती एकदम चतूर आनी हुशार. आपणाक कितेंय कुमक करतीस जाल्यार तांचो ती सदांच उगडास दवरून तांकां मोग दाखयता. तिका दिल्लें काम ती भोव अपूर्वयेन करता. देखून तिच्या वावरा थळार तिका सबार अवकाश लाभले आनी ते मेळिल्ले अवकाश तिणें पंथाक पावयल्यात. देखून ती समाजांत एक बरी मुखेली जावन परजळ्ळी. तिच्या वदनार सदांच हांसो आमकां पळोवंक मेळटा. मस्त उलयता आनी बरो संबंद दवरता. ह्या मदें तिणें जायते कश्ट सोंसल्यात तें खरें, पूण त्या कश्ट अनवरा मदें तिणें खंडीतच जैत जोडलां. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा आमकां, म्हजें पाताक तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी बगूंक वा सर तरांची म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी बगूंक, सर तरांची गडपां करना तुमचेर आड उलयतात तें तुमकां आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी निजायकी बागी. कित्याक यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां सर्गी राजान मेळटलो.
देवाचेर विश्वास दवरलो पुणूच निराशी जायना म्हूण समजली आमची बहीण पवित्र सभेचो आनी ताच्या संगत्यांचो आनी आम्हा सर्वांचो तुवें भरपूर मोग केलोय खालतेपणाची आनी शेगुणी जिणी तुमची येदी आम्हा सर्वांक अशें प्रेरण जाली तुज्या ह्या संतोशाच्या दिसा देवाक आमी अर्गां दिता तुका बरी भलायकी व तुजें समाधान मागता सदांच तुजे जिणे पळयणार कांय कत हुस्को या कश्ट येत आसतना मरी माय तुका सांगात दिवन दी बेथानी मेळान तूं एक नखेत्र परी परजळ्ळी आम्हा सर्वांचो तुवें मोग केलोय तुजोय आमी मोग करतल्या तुजे खातीर सदांच मागतल्या म्हूण सांगून हांगासर जमलेल्या सर याजकांचे तुका बरें उलयलय आनी इतलें उलयता जाल्यार सिस्टर तिचें तें आसचेलें खालतेपण तिचें तें खालतेपण बरोवन उरता डॉक्टरेट तिका लाभल्या जाल्यार बिलकुल ती भायर दाखयनातली आमकां कळ्ळें आयले वारस कितेंय जावं तिच्या खालतेपणा खातीरच जाय देवान तिका इतलें वर्तें केलां ती आसा सिस्टर मरियोला मोटव्यान आपली मोगणां आमच्या मुखार दवरल्या तुमकां सुमेस्ताक बरो दनपार मागता आमच्या बाबान नविनान सुमार व्हडली पट्टी बसली म्हजे लागीं पट्टी कांय ना पूण म्हज्या काळजांत आसा मोग आमच्या बंगार सिस्टर सेलिनाचो हांव बेतनीक जॉयन जातना बियान आयिल्ली आज तुमचे मुखार धैर्यान उलोवंक शकता हाका कारण जावन आसा म्हजी मोगाची भयण सिस्टर सेलीन वास सो म्हजे बरी हजारो विद्यार्थी आनी प्रत्येक जावं सिस्टर जावच्या तरबेती जोडच्या भुरग्यांक आमी घर सोडून येतना आमची दुकां मुसल्ली आवय ती आमकां इंग्लीश उलोवंक गोत्तू नातिल्ल्या वेळार येस सिस्टर थँक्यू सिस्टर हाव आर यू सिस्टर म्हूण विचारची मोगाची आवय ती सो ह्या आवयचो मोग घेतिल्ली आमी साबार जाणां बेतनी भयणी हांगासर आसा आनी साबार जाणां ताच्या कॉन्वेंटान आज व्हडली सिस्टर जावन साबार लोकांची सेवा दितात त्या खातीर आम्हा समेस्त बेतनी भयणांच्या नांवान आनी तांच्या कुटुंबाच्या नांवान आमच्या मोगाळ भयणी सिस्टर सेलीन वासाक म्हजो मान बगयता आनी बांगरळ्या उत्सवाचे शुभाशय पटयता आतां आमी समेस्त आनी व्हडल्यो ताळयो पेटोवन आमच्या सिस्टराक बरें मागचें एक फर्स्ट प्रोफेशन जाल्ली सिस्टर प्रोफेशन जाल्ल्या फुडले एक ताका एक कॉन्वेंट दितात एक राणीपुरा म्हणल्यार कॉन्वेंटाक गेली थंयसर आसली एक 50 वर्सां जुबल्यो केल्ली एक सिस्टर त्या सिस्टराक पळयतना ह्या पुकू जावच्या फर्स्ट प्रोफेशन जाल्ल्या सिस्टराक चिंतलें न्ही ही कशें धैर्यातीक आसा म्हजी घरा आवयली 50 जावन 60 70 जाताना हातयल्या कामतात पूण ही सिस्टर सुसुडीत आसा तोंडान नुस्तें प्रकाश आसा कित्याक गे म्हणून ह्या सिस्टरा कडेन विचारूंक लागली न्ही सिस्टर तुमची 50 वर्सांची जिणी संपली तरी तुमी मस्त यंग एनर्जेटीक दिसतात हाचें कारण कितें गे म्हणून विचारलें न्ही तेन्ना सिस्टर म्हणाली गे आनी हांगा एक वात आसा पळय आनी ही वात म्हाका प्रोफेशन जाताना दिल्ली हांवें चिंतलें मोदी बरी आमी इंडिया शायनींग बेतनी शायनींग व्हडलें जायचें तें जायचें हें जायचें म्हणल्यार धैर्यान त्या टायमार आशिल्ली ह्या फाटल्या 50 वर्सांनी ह्या वातीन म्हाका शिकयलें हांवें म्हाकाच खाली केल्यार मात्र म्हजी जिणी सुफळ जाता हांवें म्हाकाच खाली करून हेरांच्या जिवनांत संतोश दिल्यार मात्र म्हजी जिणी एक प्रज्वलीत जावची आसा म्हणलें ही एक शिकाप तिणें त्या धाकट्या सिस्टराक दिलें आनी त्या उपरांत ती धाकटी सिस्टर आय एम शायनींग म्हणून वचून तें उतर तिचें ताणें काडलें लेट अदर्स शायन लेट अदर्स ग्रो लेट अदर्स इनक्रीज म्हणल्या मनोभावानंत वाडली गई तशी आमची बहीण सिस्टर सेलीन वास फाटल्या 50 वर्सांनी तिणें करी नातलें कांय ना प्रत्येक जावन तिका आमच्या संस्थेचो मुस्त मोग आमच्या फावंडराचो मुस्त मोग ती धाकट्या भुरग्यांक शिकयत आसतना
केदाणे आमचे ते देव बिरांत देवाचो मोग आनी प्रत्येक जावन कशें संस्थांत विधेयपणी जियोवचे कशें विश्वासी मोगान जेजूचो मोग करचो म्हणलें आमकां तिणें शिकोवन दिलां आनी आज ह्या पवित्र संदर्भार प्रत्येक जावन तिच्या कुटुंबा सांगता तिच्या मोगाची आमी सांगता म्हणून देवाक अर्घां दिली आनी आमी देवाक आमच्या काळजांत आमी दिनवासाची उतरां उसारल्यात आमच्या भयणी सिस्टर सेलीन वासान आपल्या 3 आंगवण्या मारिफात दुबळीकाय विधेयपण आनी निश्कळपणाच्या आंगवण्या मारिफात तिणें सबाराक जेजूचो मोग करूंक शिकयला आनी तिच्या काळजांत जेजूकूच पयलो स्थान दिवन आज पर्यंत ती जियेल्या आनी आतांय आमकां ती तेच मार्गदर्शन दिवन आसा ह्या वक्तांत तिचे विशयी चड उलोवंक म्हाका मुस्तो आसा तरी समायाच्या अभावा वरवीं हांव चड उलोवंक वचना तिच्या मुखल्या जिवनांत तिका बरें मागता सर्वेस्पोर्ती तिचे सगळे सदांच आसूं आनी तिका बऱ्या भलायकेन दवरून आनी बेतनींत मोरा पर्यंत एक सुबीत जेजूचे नेकित्र जावन साबार जेजूचो प्रकाश ती फांकोवंक सको म्हण मागून समीस बेतनी भयणीच्या वर तुमकां
एकदम एकदम पेरेरा दोन उतरां आमी कांसेव नासतना उलयता. सिस्टर सेलीन वास आपल्या रिलिजियस जिणेचो 50 वर्सांचो जुबले आचरतना ती जावन आसा आयच्या ह्या आचरणाची सूत्रधार. मोगाळ रिगार बापानो, याजाक बापानो, धर्म भयणीनो, सिस्टर सेलिनाच्या कुटुंबादारानो आनी सर्व सैर धैर्यानो, आमकां सर्वांक संतोश भोगता. कित्याक म्हळ्यार येदोळ म्हणसर साबार संगती सिस्टर विशांत साबार जाणांनी उलयली, पूण खंडीत 50 वर्सांची जिणी तिणें बेतनींत सारल्या आनी तिचे विशयांत साबार सांगचें आनीकय आसा आनी थोडें म्हजे कडेन उरलां, देखून तें हांव सांगूंक प्रयत्न करतां. पयल्यान पयलें मोगाळ सिस्टर सेलीन तुमकां तुमच्या ह्या रिलिजियस जिणेचे 50 वर्सांचे संभ्रमाचे उल्हास, रास उल्हास, मोग आनी फुलां तुरे आमी तुका भेटयता. हार्टी कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू ऑन बिहाफ ऑफ एवरी वन गॅदर्ड हियर. आमकां सर्व गुप्त आसा 50 वर्सां कोणाच्या जिवितांत ती सुलाबायची न्ही आनी 50 वर्सां सोंपोवंक सगळ्यांक भाग मेळना. ऑलरेडी आमच्या मानुदटून सांगलें सुमार जाणां जावं पुरो लग्न जिवितांत जावं पुरो याजक या धर्मीक भयण जावन 50 वर्सां आमी जावन आचरण करूंक सगळ्यांक मेळना, पूण थोड्यांक तें भाग फावो जाता आनी खंडीत सिस्टर सेलिनाक तें फावो जालां, देखून आमी सर्व देवाक अर्घां दिता. सिस्टर सेलिनाच्या एज्युकेशन कितें तिणें पुरा ह्या समाजांत एचिवमेंट केला त्या विशयांत ऑलरेडी आमी आयकलें. तिचे विशयांत एक बेत्तेनी भयण जावन एक प्रोविन्शियल जावन तिचे एक प्री नॉविस जावन म्हाकाय तिणें ती म्हजी प्री नॉविस मिस्ट्रेस आसली, देखून तिचे ते कॅन्डिडेट ऑर फॉर्मी जावन म्हजी थोडी बोगणां तिचे विशयांत उलोवंक हांव म्हाका अत्रेक भोगता. पयल्यान पयलें अर्घां दिता आमी तिच्या बागेवंत कुटुंबा खातीर एक बरें सोबीत बागेवंत देवबिरां तिच्या कुटुंबांत तिका जल्म दिलो देवान आनी देवाचो मोग तिणें ह्या कुटुंबांत अनुभव केलो, भावा भयणी मदें, कुटुंबादारां मदें, सैऱ्या धैर्या मदें. आनी हो मोग तिणें अनुभव करन देवाच्या मोगाक तिका देवान आपयतना तिणें भोव संतोशान देवाच्या ह्या आपोवण्याक तिणें पाळो दिलो. अशें पाळो दिवन ही 50 वर्सांची ही जिणी तिणें भोव अर्थभरीत सोंप्या रितीन गुणेस्तपणी तिणें ती करशिली, देखून देवाक जावन पयल्यान पयलें अर्घां. म्हाका उडास येता, मानुदटून ऑलरेडी सांगलें, तिका पळयतना तिचे विशयान साबार गूण तिचे बरे आसात, पूण एक जावन आसा सिंप्लिसिटी, सरळपण. तिका पळयतना केदाळे खंयच्याय टायमाक कोणेय वचून तिका मेळयेत, तिका भेटयेत, तिका तिची कुमो किसार येत. हांव प्रोविन्शियल टिमांत आसतना जावं पुरो नाल्यार पयलें जावं पुरो कोणेय कितेंय विचारल्यार तिचे कडेन कितें आसा पळय तें इमिडिएटली येस हांव कर दिता म्हणलो एक उलो. देखून भोव सरळ जिवन तिचें उद्धार तितलें सरळ, तशेंच तिचें नडतें तिणें आमकां गोवेंतांत एकामेकाक कुमो करची न्ही, सकट पळयतना हें सरळपण तिचे कडेन दाखोवन दिसता. दुसरें आमकां सर्वांक देवान तालेंत दिल्यात, वैगिना सगळ्यांक दिल्यात, आमकां थोड्यांक थोडी दिल्यात, पूण देव भोवशा तिका रसतना देवाक उडास विसरलो, पुरा तालेंत बंडल तिका दिला. देखून सुमार तिचे विशयांत उलयली, पूण म्हाका कितें सांगूंक जाय म्हळ्यार ती मोतींत चुरूक कितेंय काम तिका दिलें इमिडिएटली. सिस्टर एक खंतार करता म्हळ्यार पेपर काडलें, पेन काडलें, बरोवंक सुरू केलें, ताका एक ट्यून कुडसिलो. सो स्पॉन्टेनियस तिचें टॅलंट फॉर सिंगींग, कंपोजींग. मागीर आमच्या कॉंग्रिगेशनांत तिणें साबार बरयलां आमचें बूक जावं पुरो फावंडरा विशयांत, चरित्र जावं पुरो तशें मस्त काले म्हणजे शी इज अ गूड रायटर अँड दॅट इज समथींग व्हेरी इनबॉर्न इन हर. सो स्पॉन्टेनियसली जावं पुरो कोंकणींत जावं पुरो इंग्लिशांत बारी बरी बरयणार ती.
मागीर ती एक सोबीत गावपी जावं बरं आतां इल्लो ताळो पडला पूण आमच्या पयल्या दिसांत तो उडास आसा शी कॅन सिंग आनी बारी एक नायटिंगेल असो ताळो तिका देवान दिला आनी तो तिणें भोव बऱ्या रितीन गळसिला. मागीर तिचे विशयांत एक सांगचें जाल्यार तिका बोक्सूच एक विशेश गूण आसा कितेंय कालें केलें तिका दुखल्यार ओके हांव बोक्सूच हो तो एक बारी स्पोंटेनियस तिचे कडेन एक असो गूण देखून तिका मस्त एनिमीज नात. एनिमीज म्हळ्यार आमी संवसारी अर्थान न्ही कशें दुखयली तशी सो इमिडियटली गेली तांचे कडेन उलयलें आनी तशें. मागीर आनी एक दिसो इतली ती शिकपी इतली हुशार इतली तालेंत ताणी भरली तरी अकरेक इवन आतां जाल्यार कितेंय एक शिकूंक कांय आसा जाल्यार आय वील लर्न तसो जाल्यार एक जाल्यार म्हणजे उदार म्हूण तिचे कडेन आसा. देखून तिणें आमच्या बेतेनी कुटुंबाक ग्रेस्त केला. सो सिस्टर सेलीन आमी काळजांत हांव देव बरें करूं कर म्हणटा हांव कित्याक म्हळ्यार तुज्या ह्या येण्या वरवीं बेतेनी कुटुंब ग्रेस्त जाला. तूं जावन आसा बेतेनीचो जॉय एंड क्राउन. सो वी प्राउडली से यू आर द जॉय एंड क्राउन ऑफ बेतेनी and on behalf of everyone gathered here and very specially बेतेनी कुटुंबा तर्फे हांव तुमकां सुभाशय पटयता ह्या वर्त्या दिसा. आनी एक म्हाका एक खाणी उडास येता. एक दीस एकलो भुरगो कार्पेट करच्या फॅक्ट्रीक गेलो खंय. कार्पेट करच्या फॅक्ट्रीक ते कार्पेट करतात आसले ते पळयतना सकयल जावन मस्त थ्रेड्स दिशी निशीन ती सुतां बुरां दिसली. तो म्हणालो खंय ही कसली कार्पेट ही कांय सोबीत दिसना म्हाका कांय डिजायन ना म्हूण. मागीर तो त्या असो कंपनीचो मालक तो त्या भुरग्याक व्हरून वयर गेलो खंय पयले माळयेर आनी वचून दाखयतना सोबीत कार्पेट म्हळ्यार बारी बरें डेकोरेशन डिजायन आसल्यो. तशें ते कितें सांगता म्हळ्यार सिस्टर सेलिनाक आमी आज सगळें शाबासकी पटयता 50 वर्सां बरी तरेन तिणें संपयली म्हणून. पूण ह्या हे आज संतोष तिच्या तोंडार कितें बरें जळटा गे तो खाली संतोष जावं उरोना सवार कश्टांत सुखा दुखांत तिच्या यशस्वींत आनी तिच्या सोलवणेंत देवाक ती तिरसनेन फेथफूल आज म्हणसर विश्वासाची रावल्या. देखून त्याच सरस्पराचो मोग तिणें साकला आनी एक बरी बेतेनी भयण जावन विधेयपणी निस्कळपणी तिणें तिची जिणी करशिल्या. देखून सिस्टर सेलीन वी आर थँकफूल टू यू फॉर युअर ब्युटिफूल गिफ्ट टू बेतेनी. देखून आज आमी कितें मागचें सरस्पूर देव तुका आपयल्लो तुका येदोळ म्हणसर सांबाळलेलो तुज्या जिणयेच्या सडनेर आनी देवनेर जैतार आनी सलवनेर तुज्या गोड आनी कोडू ह्या सर्व गणितांत सांगता आसलो देव आनी मुखारी सदांच तुजे सांगता रावूं. जावं पुरो तुजी आज उतरां सोम्या तूंच पुरो म्हाका कित्याक म्हळ्यार तुका हांवें साकला तुका तुजो हांवें अणभव केला तूं येदोळ म्हूण आसता म्हज्या सांगता रावलाय म्हणून. देखून तोच देव तुका राखून दी आनी सांबाळून दी. आनी वांजिल्यांतल्या उतरां मुखार तुका हांवें बरें मागूंक आशेता. दृढ आनी थीर राव भियेनाका दैर सांडिनाका कित्याक सरस्पूर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजो तो देव सदांच तुजे सांगता आसतलो. हें जावन आसा आमचें मागणें आनी हें जावन आसा आमची आशा. तुजें मुखलें पळय बरें जावं आनी तूं कितें आशेताय तें सर्व देव तुका फोव करूं दी म्हणून आमी मागून परत मोगास खाली येतानी आसल्यार कोणी 2 ताळयो दिवं येता ह्या संदर्भात संतोष आमी करचोया.
सिस्टरांचे मेळ आसात आतां सेक्युलर कार्मेलीत काकोजीत तशें पात्रांवाच्यान सिस्टरांचे कळ्ळे प्रमेळात कुडा आसा की म्हणजे थोडें सांग बेंतेली अर्सलायन हांगा आसा सिस्टर मागीर हांगा दुसरी कोण आसात मागीर चारिटी आसा एपोस्टॉलीक आमी एसी सिस्टर आसात चार्ल्स बरोमियो आसात ताप्स आसात मागीर मेड्स ऑफ द पुअर सिस्टर आसात होली क्रॉस आसात मागीर एस.आर. आसात मागीर होली क्रॉस सांगला ब्रिजिटाईन सिस्टर आसात डॉन बॉस्को सिस्टर आसात सेंट आन्स ऑफ प्रॉविडन्स सुमार आसात एक्चुअली सांगतात पवित्र आत्म्याक गोतू नाका कितली कॉंग्रिगेशन आसात कितेंय जालें म्हळ्यार म्हाका सिस्टरां कडेन पळयतना एकच कन्फ्युजन ही खंयच्या मेळाची म्हणून थोड्यांच्या कपड्याची शेड इल्ली चेंज आसता अशें पण आतां आनी एक सिस्टर म्हळ्यार आतां एक कादोळा आतां आमी थोडे कडेन गेल्ले कडेन थोडे भुरगीं आनी इसारतात एकादो इसारल्यार हांवें तांकां एक जाप दिवचें पडटा म्हाका तूं सांग इतले मेळ सांगले न्ही इतल्या मेळा पैकी बेस्ट मेळ खंयचो जालें म्हाका Everyone, I am Ethan and this is my senior uncle Winston. We are 12 years old each, which together makes us 24 years of wisdom. Still 26 years short of auntie's 50 years as a sister. So we decided not to give advice today, just thanks. Dear auntie, on behalf of the entire family tree, from the oldest roots to the youngest branches like us who are still growing sideways, we want to wish you a very happy 50th anniversary of religious profession. 50 years, that's half a century, that's 18,250 days of prayers. That's older than Google, older than iPhone. For 50 years you chose God, service and love every single day. Dad told us that when you were our age, you already knew that you wanted to become a nun. At 12, our biggest decision is just chocolate or vanilla. At 12, you were deciding your whole life, that's a wow. You taught in schools and colleges, helped in hospitals, visited homes. You remember every single birthday, even when we forgot to call. In 50 years, you've seen members of family born, marry, and become parents. You advised some of us, counseled some of us, and scolded a few of us so that we could choose the right path. Auntie, thank you for showing us what faith looks like in real life. It looks like getting up early in the morning to pray while everyone else is sleeping. It looks like giving your sweater to someone on the street. It looks like listening for us when someone is sad. Thank you for your faithful yes, your unwavering love, and your selfless service. You are a blessing and inspiration to all. So, on behalf of all your nieces, nephews, grandnieces, grandnephews, we want to say thank you for 50 years of yes to God and yes to us. May the next 50 be just as joyful. We love you, Auntie. Happy 50th anniversary of religious profession. कितलं बरें का उलयलें खंडे जावन सिस्टर हेल्ले जावन सिस्टराचें मार्गदर्शन ह्या भुरग्यांक वळटा मनशाक आयुश्य पावता कशें बसल्यात म्हळ्यार एक चिमटी आलोना म्हळ्यार ते वेदीर कशें जें बसचें म्हण ताका एक रीत आहा ती तांकां करेक्ट कळीत आसा आमकां सगळ्या बसल्यार अशें करयत स्टेजीर एक दोन पडी करयत चड वेळ केल्यार कलंगी जाता दिसतालें कितें जावं आदल्यान सांगचें मस्त मोगाळ आनी शांत स्वभावाचेर फिरगसकरांक कळीत आसा आनी तांकांय आज व्हड संतोश तांच्या फिरगस कुटुंबांतली भयण वचून जुबल्यो आचरण करता म्हणून आतां ते उलयतात ताच्या उपरांत गुड सलीम आणि आमची प्रोविन्शियल सिस्टर लिली पेरेरा आणि सर गुड मांदारानो सैर्यानो पयल्यान पयलें तुमकां सर्वांक ह्या दिसाचे शुभाशय पटयता विशेष करून सिस्टर सेलीन वासाक ह्या दिसाचे शुभाशय पटयता तेच्या संतोषाच्या ह्या संभ्रमात आमी हांगासर हाजीर जाल्या संतोष पावता आनी देवाक अर्घा दिता वडल गांवांक व्हडल्यो व्हडल्यो पट्ट्यो आयल्यो खंयसर कसलीं कामां केल्यां कितलीं वर्सां कामां केल्यां
कसली तिची देणी आणि तिच्या सेवेद्वारे लोकांचो अभिमान आणि भोगणा हे सकड ऐकले. आणि हे सकड ऐकत असताना तिका ही सकत खंय जावन म्हणले सवाल आयले. म्हाका तिचे दिसो लागशिल्लो कितें म्हणटा अनुभव चड ना. हांव फाटल्या पिरगेक येवन 2 वर्सां जाली. पयल्या वर्सा हांगासर आसतना ती निर्गाण सुपिरियर जावन आसली. आणि थोडे कितें म्हणटा दिसांचो अनुभव तवळ तिणें फोन करता आसतना म्हाका जाल्लो एक अनुभव तो मात्र तुमचे मुखार दवरता. आणि तातूंत ह्या 50 वर्सांत तिच्या जिवितांत आसली सकत कितें केवळें पळोवन येता. एक वाहन थोडे किलोमिटरां गेल्या उपरांत पेट्रोल घालूंक रावोंक जाय. आणि थोडी किलोमिटरां मुखार गेल्या उपरांत 1000 वा 5000 10,000 20,000 50,000 किलोमिटरां मुखार गेल्ल्याच थंय थोडो वेळ काण घेवप आसा गाडी सर्विसिंगाक. तवळ मात्र ती गाडी स्मूथ जावन मुखार वचूंक शकता. नाजाल्यार खंय बी आमकां वाटेर सांपडावंक शकता. आणि तशेंच तिच्या जिवितांत तवळ थोडे सर्विसींग पॉयंट आसात पळय ते भोव गरजेचे. हे उगडास दवरया. 50 वर्सां जावं खासदारी जिविताची वा धार्मीक जिविताची वा ह्या जाती जिविताची कितलीं वर्सां आसूं दी तितलीं वर्सां देव आमकां दिता. त्या सगळ्या वर्सांनी आमी संतोश करीत आणि देवाच्या मोगान आमची सेवा उर्बेन करूंक जाय जाल्यार थंय तवळ थोडी सर्वीस पॉयंटां भोव गरजेची. आणि तिच्या जिवितांत थोड्याच दिसाच्या अनुभवांनी म्हाका जाल्लो तो अनुभव सक्रामेंताच्या जेजू थंय तिका सो मोग. म्हयनो आखे जालो म्हणटा आसतना ती फुल्ल रेस्टलेस. एखाद्या वेळार बिगार खंय भायर गेलो जाल्यार बिगार ना जाल्यार पडपी गरजेच्या कामाक गेलो जाल्यार म्हाका एक फोन सिस्टरांचे रेकलेक्शन आणि एक मीस आणि कुमसार करयत गेलो. केदाळे कुमसाराक रिक्वेस्ट आयिल्ल्या तक्षण हांव पंचायती कितेंय काम आसल्यार ना म्हण सांगून फस्ट येस कित्याक ते आमच्या पयले मिसांव आणि आमी मात करूंक शकता देखून येस म्हणटा. आणि तवळ थंयसर कॉन्वेंटाक गेल्ले त्या वेळार तिका थंय आसल्या त्या सक्रामेंता थंय आसल्या जेजू थंय आसली उरला. आणि ते मागण्याचो स्पिरीट पळोवन म्हाका भोव इल्लो शेरपे भोगपट जाल्यार म्हाका भोगुल्लें तें तेजें सर्वीस पॉयंट. थंय दिसपट तें एनर्जी कितें खाली जाता पळय ती एनर्जी सक्रामेंतांत आसल्या जेजू थंय भरती जावन हर एका म्हयन्याच्या अखेरीक प्राचिताचो सक्रामेंत जोडून दिसपट तें भाग्यवंतपणी जिणी जियेली ही भागी सारकी हंगासर आमच्या मदें येता आसा. देवाक अर्ध्या दिव्यांक थाळ्यो पेटय. ह्या संदर्भात तिका हंगासराच्या सर्व तर्फे फार्ला पिरगेचे तर्फेन हांव रास उल्हास पाठयता. तिणें हो संभ्रम हंगासर आचरण करूंक येवजिल्ल्या ह्या वर्त्या तेण्या खातीर देवाक अर्घ दिता. देव बरें करूं म्हणटा. संगताचो उलो दिता हंगासर सगळीं तरणाटी भुरगीं ना. आतांच यंगशीं सांगलें ह्या जागाच्याच बेसाक जायती ओकेशन आसात. सिस्टरांच्या बेसाक इल्ली मोडी आणि दीस येताना आमी चेडवा भुरग्याडे जाल्यार सिस्टर जाता एक ना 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 म्हणटात. येणे थोडे फावटी सिस्टर जाल्यार तेणे धांवण येतात भुरगीं. तसली थोडे फावटी इल्लेशे बेभिरांत आसा. पूण कित्याक वतना तवळ आमी बी ओपनूच आसता बरें उलोवनूच आसता. ह्या आमच्या तरणाट्यांक तुमी वडील आसात घरा उलयतना थोडे संगती सिस्टरा विशयांनी उलया. ह्या जाग्या विशयांनी उलया. बरें उलया. मागण्याच्या स्पिरितान कुटुंबां वयर येता आसत. आवडटाच्या स्पिरितान वयर येता आसत. चेडवा जावं दी चेडवा जावं दी आमच्या पिरगत्यांनी आमच्या कुटुंबांनी गड्डी जावं दी देवापणी उलोवन येतली आनी आमची पवित्र सभा व्हडाली जातली म्हणून म्हजो भरवसो. ह्या भरवशान आमी सकड आमच्या नव्या पिळगेक धर्मीक सेवेक ह्या जाती सेवेक जॉयन जावंक उत्तेजन उरपा आनी आमचे मागणी आनी सहकार तांकां दिवया म्हणून उलो दिता आसतना परत ह्या संभ्रमांचे उल्हास सिस्टर सेलीन आनी तुमकां सर्वांक बागी बरो दीस मागता. देव बरें करूं. ताच्या उपरांत आनी एक फॅमिली अशें
Khandi सामने फिर ध्यान है बनिया ये पूरा बेतन इंतगी चार से बच्चे हांवें ती आब्रामा बरी म्हळ्यार सूख जावची ना कित्याक ती आब्रामा बरी उदवंत ती दावीदा बरी म्हळ्यार सूख जावची ना कित्याक दावीदा बरी ती विश्वासी सिस्टर सेलीन मोइसे बरी म्हळ्यार सूख जावची ना कित्याक ती एक खालती सिस्टर सेलीन दानियेला बरी म्हळ्यार सूख जावची ना कित्याक ती दानियेला बरी धैर्यादी साल्मोराया बरी म्हळ्यार सूख जावची ना कित्याक तितली ती जाणटी सिस्टर सेलीन आमची सिस्टर आनी आतां आमची सिस्टर कितें उलयता आयकुया म्हजी व्हडली माय ताची व्हडली माय आनी नविनाची व्हडली माय सगळें आमी चौगी व्हडली माय म्हाका तांची नातरां आमी आनी नवीन कितें आमचे कडेन उलयलो आमी घरा नातरां आनी हें तेणें तांकां हें आसा म्हाका ते बारीक पगारतात पूण तांकां आसची जाणवाय आनी मोग म्हणजे तें हांव म्हूण हांव भोग चिंता तुमकां म्हज्या काळजाच्या येता दिनवास पाठयता मानू तुका आज जायत्यांनी वावर केला देखून दोनी सुत्रांनी सांगूंक आसा म्हाका देखून हांवें
थोडें कितें लिखलां तें हांव वाचतां. सम्यक दिन वाचुया कित्याक तो बरो वय अपरिमीत मोग ताचो खरो. मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या बागी दिसा धन्य देवाचो उपकार भोगता. ताचो विश्वासी मोग अपरिमीत काकृत ताणें उदारपणी म्हजे तयेन दाखोवन फाटल्या 50 वर्सांनी म्हज्या जिविताच्या वाटेर उजवाड फांकयला. ताका जावं महिमा, ताका जावं अर्थ. पहिल्यान उदास कडूंक येता म्हज्या देवानी माय बापाचो भोव प्रमाणीक कश्टी आनी देवदुरांती चिंती आज ती आमचे संगिनांत. तांकां सात्नीक विशय मागता सांगातास. आग व्हडली माई, बाप्पू, मावशी, आकय, मावशी आनी माम दोग म्हजे माम हांच्या आत्म्याक शांती मागता. ती बरो मालगडी मनशां म्हणजे आमी ल्हान आसतना आमचो पूर मोग केल्ली मनशां आज ती आमचे मदें नात. पूण तांचो उडास खंडीत हांव विसरना. तशेंच म्हजी कुटुंबाची तांकां आभारी जावन आसा. आयचो संभ्रम आसा केल्लो धाट्टू ओनी आनी हांच्या मुखेलपणाक धाट्टू ओनी म्हळ्यार इमॅन्युएल आनी जुलियान हांगात आसात ती. तांच्या मुखेलपणाक तांकां हात मेळयलेली आसात. साबिना लिली ऑल्विन, अल्जिना ऑल्फ्रेड, ऑल्विन शांती, प्रवीण विल्मा आनी तांची भुरगीं. म्हजे संगीती समकल्यान म्हाका सांगातपण तांणी दिला. दराळ मोग म्हजे तें दाखयला. सकडी म्हज्या भावा भयणींनी आज म्हणा तर तांकां म्हजेर भोवच व्हड अभिमान आसा. मोगान सुद्दां शिकतात तांकां हांव काळजांत हांव ऋणी. देव बरें. हांगासर आसात बाप्पू, आकय, मावशी, मामियो आनी तांची भुरगीं. तिनान तरी तांची भुरगीं म्हजे कजन सांगा. जायतीं जाणां हांगासर आसात. म्हज्या आकयची भुरगीं आसात, बाप्पूची भुरगीं आसात, म्हज्या मामाची भुरगीं आसात. सुमार जाणां आयल्यात आज. जायतीं वर्सांनी थोड्यांक हांवें आज पळोवंचें. हांकां समेस्तान म्हज्या काळजाच्या गुंडा येता आनी म्हज्या प्राणां बटयता. मागीर हांगासर हांवें हें दोळसूं सांगलें परी आमी हो आज आयचो संभ्रम हांगा चलोवंक कारण कितें म्हळ्यार म्हजो भाव आग्रारचो, म्हजी माय लॉरेटोची आनी आमी आग्रारची जाल्ल्यान मागीर जाल्ली आल्लीपादे फिरगज. आल्लीपादेन आमची वस्ती आसली. मागीर फार्ला हांगा आतां नविनाची फिरगज फार्ला. तशेंच आमची आकय निरकाणची. आमकां एकूच आकय ती निरकाण. म्हज्या मामाची भुरगीं जायतीं हांगासर आयल्या हांगा आसात. आकयची आनीक मामाची भुरगीं. तशेंच म्हज्या मांयचे भाव मामाची भुरगीं हांगासर आसात जायतीं. तुमकां समेस्तांक तुमी आयल्यात म्हजो संतोश तुमी दोडको केला. आयच्या ह्या कार्याक तुमी एक अर्थ दिला. देव बरें करूं तुमकां. म्हजी प्रोविन्शियल भयण लिली पिरेरा, शालेट सिस्टर शालेट म्हजी सुपिरियर. मागीर फिलोमेन सिस्टर आमी परत सांगात आसल्या दोगां. आनी आज हांगासर तुमी पळयतात जायतीं बेतनी सिस्टर आयल्यात. जायत्यांक येवंक जाय आसलें कारणांतर तांकां दुसरें फंक्शन आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्याच बॅचाच्यांचे आज ताणें तांचे उल्हास कार्य आसा. आमी 16 जाणां 50 वर्सां संपयलेलीं 16. तातूंत 14 जाणां आमी पोर आशिल्ल्या 15 जाणां आशिल्ल्या. तातूंत एकली हुशार ना ती किन्निकोलीत आसा. तशी आतां 15 जाणांच्या घरांनी असलोच संभ्रम चलोनूच आसा. तशें जाल्ल्यान आमची थोडीं सिस्टर हें ताणें वचून आसा. तशेंच कालच्या दिसा 25 जाणांनी तांचो रुप्योत्सव आचरण केलो. तशें जाल्ल्यान तांच्या घरांनी ह्या संभ्रम आसा. तशी आमची सिस्टरां पुरा हें ताणें डिवायड जाल्यात. तांचो मोग दाखोवंक हेरां कडेन गेल्या, हेर जाग्यांक गेल्या. तांकां देखून तांच्या सर्वांच्या नांवी तांकां सर्वांक हांव म्हज्या काळजांत हांव अर्गां पडटयता. आनी प्रत्येक जाण हांगासर आसची आज म्हजी प्रोविन्शियल सिस्टर लिली पिरेरा म्हजे विशयांत तिका बारीक अभिमान आनी जायत्यो मुली येयल्या ती. आनी तशेंच हांगा मारियोला ती म्हज्या प्रोविन्शियलाची कावन्सिलर. ती जायतीं ती उलोवंक शकता. आनी आज तिका हांवें सांगलें इल्लेशें उलयचें कित्याक म्हळ्यार आमचो नवीन उलयला.
देखून तिणें जायत्यो संगती सांगल्यात. हे दोनूय सांगत घालतना हांवें कितें चिंतचें म्हळ्यार हांवें आनीक करचें जायतें आसा. तांणी सांगल्यांत आनीक थोडें बाकी उरलां तें हांवें आनी मुखार बरें करून फळादीक करीचें. म्हजो वावर आनी दोट्टो करीचें म्हणलो संदेश म्हाका मेळ्ळा. तुमकां दोगांयकी देव बरें करूं सिस्टर, तुमच्या मोगाक त्यागाक आनी आयच्या दिसा जायती राटां बदलेक दवरून तुमी हांगासर आयल्या. देव बरें करूं. आयचें कार्यनिर्वहण केल्लें आतांच सांगलें हांवें. मनू बंटोळ, मनू आमचो सैरो, पूण मनू उदका जरी परी तूं उलयताय, जें कितें सांगताय तें बरें कडक मोतीक नटवंत परी सांगताय. म्हाका भारी व्हडलो संतोश जालो. म्हाकाय ताची जायतीं वर्सां वळखच नासली. ताचे मम्मीची आनी उरल्या भयणी, ती मसन भयणी म्हळ्यार म्हाका म्हज्यो मावश्यो मसन आसात, तांची इल्ली वळख आसली. ह्या मानूची वळख नासली. आतां थोड्याच वर्सांनी ताची वळख जाल्या म्हाका. तशेंच नवीनाची थोड्याच वर्सांत वळख, कितें म्हळ्यार हांव हांगासर निर्गाण आसली 3 वर्सां आनी ताच्या पयलीं इल्लेशें वर्सां आदीं जावन ताची म्हाका बरी वळख. कित्याक म्हळ्यार ताची आंटी आमची बेतनी सिस्टर कॅरन, तिका आतां येवंक जावना. कित्याक म्हळ्यार तिका तकलेचें ऑपरेशन जालां. ती कलकत्ता आसा, तिका येवंक जावना. पूण आमकां समेस्तां भोव मोगान सुदारचो नवी आनी ताका तितलोच बरो एक हें आसा. कित्याक म्हळ्यार एक्सपिरियन्स, अनुभव. सगळ्यांनी जायते ताणें हुद्दे आपणायल्यात आनी ताका त्या हुद्दे बऱ्या तरान निर्वहण केल्यात. तर मनू आनीक नवीन, तुमकां म्हज्या काळजाच्या गुणां येता. देव बरें करूं. आज आमचे संगी आशिल्ले ते द्या जाता जाय. मिसा वेळार आमकां बरें प्रवचन दिल्लो आमचो नवीन पिंटो, फादर नवीन पिंटो. तो सेमिनारींत व्हडलो आडल्ट जावन आशिल्लो. तें मागीर तें आसतना तो सेमिनारीचो आजुनूय तो प्राध्यापक जावन आसा. सोर आयोगांचो सगळ्या दिवसीचो वडील मुखेल तो. मागीर ज्युडिशियरींत केलो. इतल्या ताच्या राटावळीन सकाळीं जावन हाडा आतां हांगसर बसला. ताका म्हजे बारी अभिमान. कित्याक म्हळ्यार आमची वळख हांव निर्काण आसतना हांवें ताका सांगिल्लें तुज्या भावांक आनी ताची मम्मी ताच्या मांयक पळयतना म्हाका म्हज्या मांयचो उदास येवचो. ती तितली मोगाळी आनी ताचे भावय तितले मोगाळी. म्हाकाय तांच्या भयणी परीस पळयताले. देखून ताका म्हजी वळख जाल्ली. मागीर त्या घरच्यांनी सांगिल्लें मी कितें म्हाका कळयत ना. मागीर मात्र हांवें ताका इगर्जेंत पळयलो. जायते फावटी आयिल्लो थोड्या गणगणीत उतरांनी, मती कणसोवच्या उतरांनी तो सरमोन दितालो. म्हळ्यार प्रस्तावन दिता, प्रवचन करतालो. हें म्हाका आयकून म्हाका भारी संतोश. आनी तो एक कडक मनीस, कांय ताणें कांय ना, पूण ताच्या काळजान भरपूर मोग आसा. तें पळोवन म्हाका भारी व्हडलो संतोश. फादर नवीन, देव बरें करूं. थँक्स अ लॉट फॉर कमिंग टुडे. हांगासर आमचो जेसुदासाची वळख म्हज्या कुटुंबाक कितली आसा. म्हज्या भाव भयणीक मात दुसऱ्यांक न्ही. तो आमचो सेंट जॉन पॉल II हांव बसपी आसा थंय बसती करची हांवें. थंय त्या श्रायनाचो डायरेक्टर आमकां हप्त्याक एका हप्त्यांत मिसाक फोनी नासल्यार एक फोन केल्यार टप्प करून येवंक येतालें. आनी येवचेंच न्ही. आमकां कितल्या मोगान सुद्दां म्हळ्यार आमच्या ह्या भुरग्यांक आमी येदोळसूं सांगलें आमच्या भुरग्यांक इंग्लीश शिकोवंक न्ही, मधून गावंक येना. तरी तांच्या आमी कश्ट करना आनी शाळेंत बरें तांकां शिकयता. त्या अर्द्या कुऱ्या आमच्या कोंकणीक आनी इंग्लिशाक दाळ करचे परी तो तांकां बरें समजून घेवन बरी शिकोवंक घेवन तांच्या उदरगते कितें करून दितो तयार. केन्ना तुका कुंभ जाल्यार तें येता. एका भुरग्याक आमच्या कुंगारच मेळोंक नासलो. ताणें सगळी आमकां सुदार केलें. आमी बरें शिकयलें. ताणें कुंगार बीन तोत्तू पोदोर न्हू, तोत्तू पाद्री तोत्तू सगळी आमकां. तशें फादर जेसुदास तुजें येणें बरें वखद देणें जालें म्हाका. देव बरें करूं तुका. आनीक आमकां पुरा सगळ्यांकी एकाच फिरगजे एकाच पाख्या भितर जमयलोलो मनीस आज आमच्या मुखार आसा. बाब मार्क डिसोजा. ताची म्हाका वळख 71 वर्सांची. तो आसतना हांव 71 वर्सां निर्काण आसली. तेय पयस हाची फिकर दुसरीच, म्हजी दुसरीच. ताणें येदोळूच सांगले प्रमाणे
आमच्या गरजेगत मी गरजांक उगडाचें आनी तक्षण टप्प करून ताका आपोवचें. हांवें टप्प करून आपयलें म्हणटून तोय टप्प करून येतालो तें तक्षण येतालो आनीक आमकां बरें प्रवचन दिवन कुमसरां करून काय तो बारीसो सादो काळजान बरी व्हरतो प्रेस्त कित्याक म्हळ्यार ताका मुरयेची बक्षड हांगा आयिल्ल्या तक्षण म्हजी कांय वळख नासली जाल्यार ताणें एक तेर्स सुरू केलें मुरयेचें भक्तीपण ताणें सुरू केलें आनी ते सगळ्या फिरगजेच्या लोकांक ताणें कंटिन्युअस कितलेशे दीस तो तेर्स दवरलेलो. ताका आमकांय ताणें पुरशिल्लें आमी येवन एक घंटो तेर्स म्हणून घेतल्या आनी ताची ती ताचें देवास्पण पळोवन म्हाका भारी संतोश आनी ताका तो एक मोगाळी आनी समजुनेचो मनीस. देव बरें करूं फादर आमकां सर्वय तरांनी तुवें आज आमकां सुदारचें देव बरें. फादर सेबास्टियन म्हाका चुकलो आनी तें फाटल्यान आसा वडलता हांव चिंता हो खंय आसा न्ही. फादर सेबास्टियन 43 वर्सां आदीं आमी एक फॉर्मेटर्स कोर्स केल्लो सांगाता. तेच नंतर तो आमकां आमच्या बेतनी कुटुंबाक बारी लागशिल्लो तो. ताची कजन्स आमच्या सांगाता आसा. ताची कास्ट आंटी सिस्टर स्टेफनी म्हणून थोड्याच म्हयन्या आदीं देवा दीन जाली. ती पुरो आमच्या मोगाची. तशें तो म्हाका बारी मोगाचो जालो आनी तो हांगाच न्ही आमी शिकतना तो एक मिशनरी मनीस. ताचे कडेन तुका 4 शर्टां तो 2 मात दवरतले दुसऱ्यांक दी. भाऊ भयणी कितले हँड दिव येतात ते पुरा दुबळ्यांक वाडटा. तसलो मनीस तो बारी निस्वार्थी. आमकां तसोच एक फादर एलियास म्हणून कुत्रे मुखांत आसलो. देखून आमकां समेस्तान कुटुंबाचें ताचो मोग सर तुज्या सर मिसां वावराक आमी बरें मागता फादर सेबास्टियन. तूं मोग दवर ना आज आयलोय म्हाकाय व्हरतो संतोश म्हज्या कुटुंबाकी व्हरतो संतोश जाला. हे बरें मागीर हांगासर गायन मंडळीच्या भुरग्यांचो मेज तांकां हांव देव बरें करूंक म्हण आशिल्लो. तांकां तांची नांवां कळीत ना तरी तांकां हांवें आपयलो सगळ्यांचे हांगा एक हांगाच्या जेवणांत आनी कार्यान वांटो घे जेवण आयल्यांत आसतली. तांकां तांच्या सुमधूर गायनाक रंगीन ताळ्यान गायलेल्या तांकां देव बरें करूं. आज हांगासर आयल्यात म्हज्या मोगाची आमी ल्हान आसतना सांगतना शिकतना आसली आमी 5th 6th 7th आसले ते रॉनी रॉय रॉड्रिगस ते बारी म्हज्या मोगाचे आजुनूय आमकां बारी मोग. आमी हांगा ते हांगासर आयल्यात आनी की म्हजे थोडे क्लासमेट आयल्यात आसतले 50 वर्सां उपरांत आमी आसची. ते गटार व्हडले काफी तोटा सावकार हांगा कोडयाळांची व्हडले बिजनेस जालो आमचे ते. पूण तांचो स्वभाव पळय बारीक कत्त्या काळजाचे आनी बारी मोगाळी मनीस ते हांगासर आयल्यात. आनी जे कोण म्हजी क्लासमेट्स हांगा आयल्यात ते म्हाका हांवें थोड्यांक पळोवंक ना आयल्यात आसतली. तुमकां समज जर ते आसात दयेतून उबे रावा तुमचे तोंड दाखया. रॉय रॉनी सिरील आयल्यार मागीर शोभा ट्रेसी ही पुरो आमी 53 54 इयर्सां पयल्या सांगाताची करया. आज मात थोडे आयल्या त्या मागीर वेळ कमी येवंक पुरो. हांकां समेस्तान म्हजे प्रणव आनी नमन. म्हज्या सुपिरियर जनरल असो इवडास काडूंक वाशेता. तशेंच हांगासर आसच्या सर म्हज्या तेजे बहिणीचो आनी हांगासर म्हजी जायती कुटुंबाची सैरी आसात. तांची नांवां काडूंक म्हाका जायना सांगूंक म्हाका वेळी पावना आमकां. म्हज्या उंयेच्या कुटुंबाची जायती हांगासर आसा ती तुमकां दिसता वाटटी. ताचें नांव एकल्याचें सांगता हांव. ते मुंबयत जावन आयला आनी उरली पूर आसा ती म्हज्या उंयेची बहिणी हांगासर लागशिल्ल्या शहरांत जावन ह्या वेळेन जावन आयल्यात हांगासर. आनी उरली पूर आमच्या कुटुंबाची पूर आसली पैतालीची गिरणीची आनीक कुडबेलची फार्लाची. हांकां समेस्तान म्हज्या काळजान नांवान तुमकां हांव देव बरें करता करूंक म्हणटा. आनीक आयच्या दिसाचें कारबार पण काणगेल्ले कित्याक म्हळ्यार आमी परत दुसरे कडेन पयस आसली. आमी खाली ऑर्डर सगळो दीस फोन करता आमच्या नाविनाक. ह्या आमच्या नाविनाचो कितलो उपकार बावडल्यानी
पावना आमचो नवीन मॅनेजर्स ताणें हर की त्या त्या वेळार तेन्ना कितें गरज आसा हे गरजेंत हांगासर ताणें भोव नाजूकपणी तें केलां आनी कितेंच फाटीं एक राग या दुश्चोने नासता संतोशान केल्लें तें ताच्या संतोशपणान केल्ल्या कामाक म्हजें नमन. देव बरें करूं नवीन तुका तुवें म्हाका तुमचें तकय नवीन मॅनेजर्स खंय आसल्यार तुवें मुखार येजे नवीन मुखार येवचें. पिल्स कॅस्टोलिनो आमी ताका मोगान बेबी धाडटा म्हणचें आनी जस्सी बाय आमचे इमिडिएट नेबर गटार आमच्या पिल्स धाडटूक सोलोंक खूब बारीक कश्ट जाता प्रायेचे दोश म्हूण येता तरी तो आयला खंयच तरी तुमी आसल्यार जस्सी बायने पिल्स धाडटूक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमची निटेल घरांनी जायती आमची सैरी आसात हारियट जॉसी लुई पॅट्सी आनी जायती फेल्सीबाई जायती आमची आनी खुबशे करतना आमची मस्त सैरी आयल्या सगळ्यांची आतां नांवां काडिना जाल्यार म्हाका बक्षिया तांकां सगळें ओ ते बचपेता लंबयेटो आमचो एकलो दिसता ते सो संतू आनी संतू ते दोग जण संतोष सगळ्या केंद्रीय कॅथोलीक सभेचो अध्यक्ष आमच्या परतून युनायट जाला. तशेंच सन्नू आमच्या बचपेत आमचे शेत म्हणून त्या पत्राचो संपादक तांकां आनी कुलशेखरांनी आमच्या बचपेतून आयिल्ल्या फिरगजकारांक मोगाचो मोगान उपकार पावतात देव ऑलवीन लास्ट टायम जुबले बरेंकर केळिल्लो आमचो ऑलवीन आनी सोनाली ताची धूव आनी रिना ताची मिसेस तांणी बारीस बरेंकरन गायिल्लें आनी तो फामाद गावपी समेर तांकडी तसो ऑलवीन नरोडना. Thank you so much for your coming. A mountain of thanks to you. And all those who are here, and now some of the names I won't, because I will keep on adding, so forgive me, but you are really precious, and your presence itself a great present to me. Thank you very much. Tons of thanks to all of you. God bless everyone. All those who have made my day a happier one, I owe to you a mountain of gratitude. Thanks, Gallup. कुटुंबाच्या तर्फे देव बरें करूं. एका निजा देवाचो मात्र मोग करा तेन्ना हांव तुमी शेवच्या त्या कानाचेर पियोवच्या उदकाचेर म्हजें आशिर्वाद घालतलो आनी तुमचे मदली पिडा शिडा काड व्हरतलो अशें म्हणा सोमयान आनी उतरां जावन आसात पवित्र पुस्तकांतली. आनी आतां आमी शेवच्या कानाचेर आशिर्वाद मागोवंक आसा. आमचे सोय आसात बाब जेसुदास विशेष केलें म्हळ्यार आयले वार 4-5 कार्यां केली आमी मेळून जावन म्हणजे मस्त मोगाचे ते बाब जेसुदास आतां हांगासर आनी पवित्रात्म्याच्या नांवे आमेन. प्रार्थुया सर्गीच्या मोगाळ बापा आयज हो सोबी सुंदर दीस आमच्या भयणीक सेलीन वासाक फाव केल्ल्या पासून आनी तिच्या ह्या 50 वर्साच्या धर्मीक जिविताची ती संभ्रम सोलोंक तिच्या बराबर आमकां कुटुंबादार संगता फाव केल्ल्या पासून आमी तुका दिनवास बरगा दिता. तिणें आशिल्लीं ती सुभाम आशिर्वादां ह्या फुडें तिच्या धर्मीक जिवितांत तिका तूं फावो कर. तिच्या सिस्टरांनी आनी तशेंच प्रत्येक रितीन कुटुंबादारांनी आयच्या दिसा ह्या संभ्रमाक आसा केल्ल्या मोगा जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ते सेवल्या आमकां गरजेची कुडीची घटाय मोतीचें समाधान आनी आमच्या बेसार आनी आमच्या सेवे वावरांत गरजेची तृप्ती आनी दादोसकाय आनी संतोष तूं आमकां समेस्तांक फावो कर. ह्या मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
सर्वेस पर तुमचे सोबे आसो आनी सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म आमचे तशें आमी सेवच्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालून काउंटरा म्हणल्या ते 37 जाणांनी पयलें जेवणाक गेल्यार बरें नाजाल्यार हांगासर विशींगाक येता आसतना लायनीक तुमकां इल्लो चड वेळ रावपाचें पडटा राखपाचें पडटा सो इल्लें येता आसतना म्हज्या उजव्या कुशीक म्हणजे लेफ्टन आसा की येता येवंक प्रयत्न करा तेन्ना तुमकां हांगासर उल्हास
करते एक वो अपूर्व है हमने बहुत Simply जाका तितली खूप मला जमल्या आयरिन मेंडोन्सा मोगान ती आयल्या
बँगलोर ह्या कार्याकसून ती आयली आनी येता आसतना तिच्या मनाक एक पद घ्यायचे अशें उल्हासाचें म्हणून चिंतनूच आयिल्ली आनी ह्या संदर्भार ती हांगासर तिच्या मनाक एक हांगासर उल्हासाचें गीत गायता. आयकुया मुसले कडेन आयलें बाय. Thank you everybody. Kita punya stadion mereka dengan kalian mereka sedang berasa. Thank you. मुझा होगा